भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे दय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मोगाच्यानो आज तिसऱ्या दिसाचे जेरिकोचे मागणे म्हळ्यार तिसऱ्या दिसा सौपोटी आमी देवाचे उतार परतून परतून उसारतल्या. देवाच्या उतराद्वारे कितले आमच्या जिवितां अद्भुत अचापा जाला. सुरवेर हांव देवाचे उतार म्हणटे आसा की लुका प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:3-5 म्हज्या मोगाच्यानो हे मोटवी टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. 72 वर्साचो एक व्यक्ती 68 वर्साच्या आपल्या पत्नीक पोर प्रत्येक आयतारा कुटुंबाचे मागणे जावंक सांजेर आमोरेच्या वेळार बायलेचो हात धर म्हणा लागलो की सांगाता बोस आमी सांगाता आज मागणे करया. कित्याक म्हणल्यार काजारा दीस तुजो हात हांवें पयलो धरलो तशें मागीर म्हजेच म्हणलें एक ह्या संवसारांत राज हांवें बांदून हाडलें तातूंत हांव बिजी आसलो. हो व्यक्ती सदांच आमचे मागणे पळयता. 72 वर्साचो भक्तिवान मनीस हर एक दीस मागणे रजर त्या जिवितांत आसा जाल्यार त्या दीस आपल्या बायले लेगीत तो म्हणा लागलो कित्याक म्हळ्यार पळय आमची भुरगीं पुरा पार गांवांत आसा तुका हांवच आनी तूं म्हाकाच जे कितें येदोळ पर्यंत म्हज्या जिवितांत जाला सगळें हांव डिलीट करता. कित्याक म्हळ्यार केदाळार तुजो हात धन तुका मोगान हांवें पळोवंक ना. 72 वर्साचो व्यक्ती आपल्या 68 वर्साच्या पत्नीक म्हणटा. पत्नीच्या तोंडात दोळांतली दुकां घडली. दोळांतली दुकां गवान पुसली आनी म्हणा लागली की एकामेकाक वेंग मान आमी मोगान जियोवया. म्हज्या मोगाच्यानो देव जावन आसा मोग आमच्या जिवितांत ल्हानशी परिवर्तनाची मस्त गरज आसा. आज देवाचे उतार म्हणटा लूक चॅप्टर 11:35 देखून तुजे भितरलो उजवाड काळोख जायनाशे सत्राय कर. तुजे भितरलो उजवाड हांव जाय ते उजवाडान जियेता म्हणटा. जर खरो उजवाड आज म्हजे भितर आसा गी हो व्यक्ती म्हणा लागलो की आपल्या स्त्रीक काजारा दीस तुजो हात तुका मोगान तुज्या लागीं बसलो त्या राती मोगान बसलो ताच्या मागीर
म्हजें म्हणल्यार काम, म्हजो म्हणलो हुद्दो, इवन सगळ्यांक गरजेचो व्यक्ती तो. आपली स्त्री म्हणा लागली म्हजो एकदम बरो, कांयच उणें करूं ना, भुरग्यांक हायर स्टडीक पावोन मातृने आसपार गांवांत बरें काम करनासतात, म्हाकाय कांय उणें करूं ना, एक मात्र मोगाचें उणेंपण आसलें जाल्यार आमी म्हज्या गांवांत दुरसोंक ना, आमी बरें करून मोगान आसल्या. ज्या त्या दिसा राती हात धरता आसतना म्हज्या मोतीन भोगोंक लागले आनी संतोशाचे दूख म्हज्या दोळ्यांतल्यान भायर येयले. म्हज्या गांवांत कांयच उणें करूंक ना, कितेंय एक उणेंपण आमचे भितर आसलें जावं फ्रो, त्या दीस म्हाका कळ्ळें आनी रियली देव व्हरतो. मोगाचें आमचे भितर आज कितले उजवाडान आमी जियेता, काळोखी आमचे भितर आसा गी. पळय अपुर्बायेचें उतर आमकां म्हणटा लूक चॅप्टर 11 वर्स 35, देखून तुजे भितर आसलो उजवाडस काळोख जायनाशें सत्र आयकर. वळी 30 आनी 6 आमी वाचचे घडी. लूक चॅप्टर 11 वर्स 36 आमी वाचचे वेळार अशें कुडीचो खंयचोय सांदो काळोखान नासतना तुजी सगळी कुडीचो उजवाडांत आसा जाल्यार पडजळीत दिव्यान उजवाड फंकयले बरी ती सगळीच प्रकाशीत जातली. परतून आमी वाचचे घडी. बरं प्रभू आपूर बायनांगा देवाचे उतर म्हणटा पळय वाचचे आमी. अशें कुडीचो खंयचोय सांदो काळोखान नासतना, तुज्या कुडीचो खंयचोय सांदो काळोखान नासतना तुजी सगळी कुडीचो उजवाडांत आसा तुजी जाल्यार, कूड सगळी उजवाडान आसा जाल्यार पडजळीत दिव्यान उजवाड फंकयल्ल्या बरी, भरसळी दिव्यान उजवाड फंकयल्ल्या बरी ती सगळीच प्रकाशीत जातली. सगळीच प्रकाशीत जातली. आमी प्रकाशीत जावंक जाय, आमचे मात्र पळोवचे न्ही, आमी दुसऱ्यांक एक भरजळीक जावंक जाय. प्रत्येक तर एक ल्हानशी काणी सांगून हे मागणे आज हांव आराम करता. म्हणजे मोगाचें एक ग्रेस्त मनशाक एक 2 करोडाचो बंगलो आसलो आनी आसता आसती ताणें आपल्या भुरग्याक सगळे वांटे करून तांच्या नांवार करून थोड्या तेंपाक भायर भोंवंक गेलो. भायर भोंवन पाटी येता आसतना पुतान एअरपोर्टा पिकअप केले कारार आनी कार घराच्या मुखार रावयता आसतनाच त्या 2 करोडाच्या बंगल्याक उजो लागून आसलो आनी ह्या ग्रेस्त मनशाक तो बंगलो पळयल्लो असो देदस्पर जालो, व्हडल्यान किळाच मारली, रडा लागलो आनी म्हणालो रे बंगला उजो लागला. सडनली बेहोश जावन पडलो आनी प्रत्येक तरान पुतान वेगवेगळी उदक घालें आनी बापायक उठयलें. डॅडा कित्याक रडटाय, कित्याक कावची नसय, कित्याक खंतीन पडलाय. तक्षण उतर पळयसो मनीस म्हणा लागलो गी पुता येदे व्हडल्या म्हज्या बंगल्या उजो लागला, तूं कांय फरक पडना गी, हांवें कश्टांनी केल्लो. तक्षण पूत म्हणा लागलो गी डॅडा जेन्ना तूं भोंवंक गेल्ले तुजो 2 करोडाचो बंगलो आमी 3 करोडां विकून जाला, आतां तो आमचो न्हय. सडनली दोळ्यांत तुका पुसून काडली आनी म्हणा लागले आप्पा मोगाचें न्हू, आमचें म्हणल्यार आमकां दुखता, आमचें न्हय आमकां कांय फरक पडना. जायते पोटी आमच्या थोड्या फावटी जिवितांत अशेंच जाता. म्हज्या मग उतर पळयसो मनीस एकच फावटी तरणाटो जालो त्या दाळा आमचें न्हय म्हणल्या वेळार जायते फावटी आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक कितेंय जावं दी आमकां फरक पडना. आमकां कितें जाल्लें वय जालां, म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या घरान, म्हज्या कुटुंबाक कितें जालें वय जालां वेगळी दुखता. आज त्या खातीर देवाची उतार आमकां म्हणटा की फिलिपिकाराच्या पत्रांत 22:2 वळी 6 आमी वाचच्या. फिलिपिन चॅप्टर 2 वर्स 4 म्हणटा की तुमचो स्वंत आदाय पळयनाकात, बगार हेरांची बरेपण तुमी सोदा. परतून म्हणटा की तुमचोच स्वंत आदाय पळयनाकात, बगार हेरांची बरेपण तुमी सोदा. हो व्यक्ती म्हणा लागलो की जेन्ना ताचें म्हणटना किळाच मारूंक सुरू केलें, ताचें न्हय म्हणटा आसतना संतोशान जियेलो. म्हज्या मोगाचें न्हू आज उतार म्हणटा आमकां भोव आपुरबायेन जशें पयले गणित हांवें सांगलें, दुसरे काणी हांवें सांगलें, पयल्या गणितांत पळया ती एकामेकाक समजून घेवंक सुरू केलें देवाच्या उतरां द्वारे. हांगा म्हणटा की आमकां बाब तुमचो स्वंत आदाय पळयनाकात, बगर हेरांची बरेपण तुमी सोदा. आज हांवें मात्र सारकें जियेचें, म्हजी बायल, म्हजो घोव, म्हजी भुरगीं, म्हजी कामाची, म्हजी सद्या कशें आसा म्हाका पडून वचूंक नाका. कित्याक म्हळ्यार आमकां जणिकल्यान देवान विसरून काडला. आमचे भितर जायते बरे गूण आसात,
अशें न्हय की आमचे भितर सगळे पाडस गुण न्ही, कित्याक आमी जायते बरेपण करनासता, हेरांचे थोडे फावटी जायते बरेपण चिंते आसता. आज आमचे भितर उजवाड काळोख जायना अशें ह्या मागण्यान मागया. प्रत्येक तरान सवपटी देवाचे उतार उसारता आसतना आमी परजळीक जावंक जाय. खंय प्रत्येक तरान तुज्या बायलेच्या जिवितान घोवान परजळीक जावंक जाय. प्रत्येक तरान घोवाच्या जिवितान बायलेन परजळीक जावंक जाय. भुरग्यांच्या जिवितान आवय बापायनी परजळीक जावंक जाय. फिरगस कुटुंबांत तुमी परजळीक जावंक जाय. वाड्या जमतीन तुमी परजळीक जावंक जाय. आज न्हय की आमचे भितरलो काळोख सगळे भायर घालचे नाका. आमचे भितर काळोख आसना अशें आज आमी उजवाडान जिवंक जाय. एक घडी आमचे हात उक्ते दवरया. हे प्रत्येक तरा मागणे करच्या पयले हे गायनांतच आमकांच आमी सोमेचे ते समर्पीत करून सगळे आमी सांगाता मागया आनी म्हणया, जेजू तुवें समकाल्ल्या त्या वाटेन म्हाका चलोवंक आज आदार दी. अंकारांत हांव म्हाका सोडय सोम्या, अंकाराच्या पदवेतान म्हाका सुटका लाभय म्हणून ह्या गायनांत आमी सगळीं सांगाता म्हणून मागया. परत म्हणया आमी सोडून आसा तुवें समकाल्ली वय सोम्या, तुवें समकाल्ली ती वाट हांव सोदून आसा. जेजू जालो सगळ्या संवसारा उजवाड. आमी दुसऱ्याच्या जिवितान उजवाड जावंक जाय. पयले म्हज्या कुटुंबांत ते उजवाड जावंक जाय. म्हज्या घोवाच्या जिवितान, बायलेच्या जिवितान, भुरग्यांच्या जिवितान हे उजवाड आज हांवें जावंक जाय. कामां थंय एकामेकाच्या जिवितान उजवाड जावंक जाय. आमी अंतरान वय सुम्या, प्रकाश फांको मोती सो अंकार ना पयस केलो सोदून आसा तुवें समकाल्ली सोलो कशिता जिणयेंतल्या दिसांनी सदन आसा सोदून आसा तुवें समकाल्ली सोलो कशिता जिणयेंतल्या दिसांनी. म्हज्या मगरच्यानो ह्या जेरिको तिसऱ्या दिसाच्या मागण्यांत आमची थोडी वणत उबारलेली वणत ती कसलोन पडों दी. आमचे भितर उजवाड तो काळोख जायना जावं दी. आज आमचे भितर त्या सर्गीच्या बापाचो जेजू क्रिस्ताच्या मारिफात तो उजवाड परजळीक जाल्लो जावं दी. त्या खातीर आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता श्रेम ते सदैव आनी सदैव फळ तुजे क्रिस्तो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 60:1 आयजाय चॅप्टर 60 वर्स 1 हांगा उतार म्हणटा उठ परजळीक जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. आज तुकाच तुवें म्हणोंक जाय कित्याक हांवें आनी ते उजवाडांची येवंक जाय. जेजू ह्या संवसार उजवाड जावन आयलो. आज सगळ्या जिवितांत उजवाड फांकयता आसा म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत. आज ते तसो जेजू म्हणटा की हांव तुका साकोर म्हणना इश्ट म्हणटा. आज आमचें जिवीत उजवाडान परजळच्या खातीर प्रत्येक तर आमचो हात जाता जाल्यार आमच्या काळजार दवरया. सवपटे म्हणया उठ परजळीक जा तुजो उजवाड आयला
सर्वेस्पराची महिमा तुझे परजळटा वट परजळी जा तुझं उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझे परजळटा वट परजळी जा तुझं उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझे परजळटा वट परजळी जा तुझं उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझे परजळटा वट परजळी जा तुझं उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझे परजळटा वट परजळी जा तुझं उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझे परजळटा नमान बरेकर पॅन बरलेले समितीचे सांगता श्रेम ते सदैव आणि सदैव फळ तुझे जेज भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापियांका ती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा पहिले उता सोपटे म्हणा आम्ही उजवाडान जिवंक जाय काळोखाच्या सगळ्या कामाक तस जेजू आज आमकां पाठ करून करपाला बोंदी आता दुसरे जुवा प्रमाणे शुभवता 20:8-12 जेजून परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना आज काळोखाच्या निर्फळ कामांत थांव तो जेजू म्हाका आनी तुका सुटका बोंदी सिर्फ म्हज्यान तुजे तर माग्या आमी ह्या सांकळेतां सुटका जोडोवच्या खातीर जुवा प्रमाणे शुभवार्तांत 20:8-12 सांगाता म्हणया जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जेजून परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो नमान मरेकर पॅन बरलेले समितीचे सांगता श्रेम ते सदैव आणि सदैव फळ तुझे जेज भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापियांका ती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आयसाया चॅप्टर 58:8 इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 20:50-8 म्हणटा त्यातना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आज त्यातना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आज जावं फुडें आमी खंयी अनकरांत आसां त्या अनकरांत जेजू आमकां सुटका आनी सोडवण लाभून फांत्या बरी आमचो उजवाड परजळोवंक जाय सांगाता म्हणून म्हणया तेतना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे घाय बेगीस बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली तेतना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे घाय बेगीस बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली तेतना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे घाय बेगीस बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली तेतना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे घाय बेगीस बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली तेतना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे घाय बेगीस बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली तेतना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे घाय बेगीस बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली तुमचे घाय बेगीस बरे जातले कित्याक उजवाडांची येते स्वयं सर्गीचो बाप तसो जेजू क्रिस्त तुमच्या भितर आसा आनी तुमचे घाय तो वेग्गी बरें करतलो कित्याक जावं फुडें काळजान घाय पडला मोतींत आसा जायते जावं फुडें आमी अस्कत जाल्या तसो जेजू आज आमचे घाय पेकयतलो ना मान बरें करप्यान बरलेले समितीचे सांगता श्रेम ते सदैव वंसदैव फॉर तुझे जेजू भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापियांका ती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन आज मलाकी चॅप्टर 3:20 म्हणटा मलाकीच्या पुस्तकांत 23:20 म्हणटा
ताच्या किरणान तुका भलायकी मेळटा. पयलें म्हणल्यार आमी तुजें कांय वेगीच बरें जातलें. दुसरें बरोबर प्रॉमीस उडास दवरा, तुज्या किरणान तुका भलायकी मेळटा. एकेडे जाता जाल्यार आमचो हात आमी आमच्या काळजात दवरून विस्वासान जावं फरो तुवें पळयणार आसा खंय आसा जावं फरो जाल्यार हें आयकाय आनी मागाय वेळा, जेजू तुज्या किरणान म्हाका भलायकी दी, म्हजी आत्मीक भलायकी दी. जावं फरो खंयच्याय बंदखणींत आसा थंयतून भायर काड, सोडय म्हाका हे नितळ जिवीत जियो करपा लाभे. म्हणून सांगाता म्हणया वेळार पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणान भलायकी आसतली. पण तुमच्या म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. नमान बरें करप्यान बरयलें समितीचे सांगाता strength today once thing for the Jesus. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. John chapter 12 verse 46 जेजू म्हणटा प्रत्येक जुवाप्रमाणे शुपता विस्वार 12 वळी 40 प्रत्येक तरां परच्या दिसा सोमारा दनपरां दिल्ली एका भयणीची टेस्टमनी अशें आसा की ब्रदर इमिग्रेशनच्या भिरांतींत हांव आसली आनी एम्प्लॉयर म्हणाले तुवें घरांत भायर वचूंक जाय, हांव तुका विजा मारिना. आनी बॅग घेवन हांव पाटी म्हज्या रुमाक वेता आसतना सडनली इमिग्रेशन म्हज्या मुखार आयलें आनी हांव कावचेली, म्हाका विजा ना, कितें करचें म्हण कळीत ना, कितें करचें म्हण कळीत ना. देदस्पज इमिग्रेशन देंवलें. म्हजे लागीं येता आसतना दुसरे तरेन फिलिपिनी म्हज्या मुखार आसली, तांकां धरलें, म्हाका सोडलें. हांव सुरक्षीत तरान म्हज्या घरा पावली. कित्याक म्हणल्यार हांव कंटिन्यू देवाची उतर. आनी त्या दिसा घरांतल्यान भायर सरता आसतना खंय वेचें, कितें करचें, म्हाका भिरांत आसली इमिग्रेशनाची. घरांतल्यान भायर येता आसतना Isaiah 45:2-3 कंटिन्यू हांव तें उतार सांगूनच आसली. देवच म्हज्या मुखल्यान गेलो, म्हाका सेव केलें, म्हज्या देवान राखलें. म्हज्या मोगाचें न्हू थोड्या पटी खंडीत जावन जाय तेवढें मागता आसतना उलो मारता आसतना देवा देव आमच्या आदाराक आसा. म्हळ्यार उतार म्हणटा जो प्रमाणे शुभता विस्वार 12 वळी 40 सांगात म्हणया हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतलो काळो कान उरचो ना. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतलो काळो कान उरचो ना. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतलो काळो कान उरचो ना. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतलो काळो कान उरचो ना. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतलो काळो कान उरचो ना. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतलो काळो कान उरचो ना. नमान मध्ये कृपेन भरलेले समिती सांगाता श्रेम देव and same for the Jesus. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. जुवांव प्रमाणे शुभ वार्ता विस्व 9 वळी 5 आमकां जेजू अशें म्हणटा हांव ह्या संवसारांत आसा सर, हांव ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा. जेजू आमचो उजवाड काळोखाच्या सगळ्या सांकळेतां तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवड लाभूं दी. आनी विस्वासान आमची सगळी गरजो, आमचे उणेपण, आमचे भितरली काळोखाची सक्त्यो जावं फुरो आमी खंय सांपडल्यान जावं फुरो हे सगळ्या सांकळेतां सुटका जोड घेवचे खातीर म्हणया आमी ह्या वेळार हांव संवसारांत आसा सर, हांव संवसाराचो उजवाड, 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 हांव संवसारांत आसा सर, हांव संवसाराचो उजवाड. नमान बरे कृपेन भरलेले समितीचे सांगाता श्रेम देव and same for the Jesus. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. दोन्ही हात आमच्या काळजात दवरया, एक घडी दोळा धांप्या. त्या सकाळी शेवळा प्रत्येक तरा संज्ञा सोदून आसा सुम्या तुवें समकाल्ली ती वाट जेजू प्रत्येक तुज्या वाटेन चलो म्हाका कृपा बोळ सकत लावे म्हणून माग्या वेळा
सगळ्या बंदळा बनगणित जेजू आज आमकां सुटकानी सर्वांना पावती आमकां प्रत्येक तरां उजवाडाची आमी उजवाडाची भुरगीं जावन आसा काळोखाच्या सगळ्या कामाक पाठ करया ताच्या मोगात एक जावन रावया बापा जेजूच्या नांवान मागता हांवें सकाळीच्या वेळा कितली बाबणे गरजेवंत आसा हॉस्पिटलाक वचूंक आसा कोणाचे चेकअप आसा केमो आसा डायलिसीस आसा बापा जेजूच्या नांवान मागता काकुळकार दया दाखय कोणाचें ऑपरेशन आसा जेजू कोणाचे आज सिरियस कंडिशनार आसा आज कोण अटॅक आयला कोणाकी हार्टान ब्लॉक आसा सांफ्रो ओपन हार्ट सर्जरी करीचे म्हणला बापा आज कंडिशन बॅड आसा आज काकुळकार तांची बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्तच्या नांवान मागता सुटकानी सडवण तुझे उतराद्वारी आमकां फावो कर जांफ्रो आज काम ना कामाच्या सोदनेर आसा विजाच्या सोदनेर आसा जाण एकल्यांची गरजो आमचे कोणे माग म्हणला कितले गरजो बरोवन गेला ताका जाण एकल्यांची दाय दाखय काकुळकार बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान जाण एकला धन नितळ कर आशीर्वादीत कर बेसावानी बोल सगळ्या बंदडा बनगणित आयचे दीस राखोनवर वायटात विघ्नात अनवरात घरगात आमकां निवार बापा निवार निवार बापा राखोन वर बापा आमकां राखोन वर बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हणून तुझ्याच पुत्र जेजूच्या नांवान आज आमी मागता तुझे पाकेल्या सैताचे प्राइज लॉर्ड म्हज्या मोगाचें मोठवे अनाउन्समेंटीक हांव तुमच्या मुखार दवरतां प्रत्येक तरान आज ब्रेस्तान दनपारां 1 तावन 6 वरां पर्यंत सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट पवित्र सक्रम विनवण्या खातीर भायर दवरतले बट हांव कावन्सिलिंगाक बसचो ना कित्याक म्हजी भलायकी इल्ले भलायकी इतली रिकवर जायशिरी म्हज्या मोगाचें न्हू सांजे 6:30 तावन 7 मे 7 तावन 7 हांव आनी येजाक आनी मात्र न्हय की दुसरे सहायक येजाकी आसतले सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक एनॉयटींग मागणें आसतलें म्हणल्यार इस्काल सुरू जावन आसा प्रत्येक ल्हान भुरग्यांक इवन तरणाट्यांक घेवन या येजाक प्रत्येक तरान तेलोवणी कंठांचे खातीर मागतले 7 तावन 9 विशेष आराधन त्या खातीर सुकाय नासतना कोण बॉम्बे आसा टिचर्सां खातीर शिक्षकी खातीर विशेष मागणें आसतले त्या खातीर बॉम्बे आसता कोणी इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश तशेंच म्हज्या मोगाचें 28, 29, 30 आमची रेसिडेन्सी रेटेड विनालय आसा त्या खातीर तुमकां येदो पर्यंत नंबर तुमकां दिला आमी कोणाकी ह्या रितीन येवंक आसा बेगीच तुमची नांवां दाखल करा शुक्रार सकाळी तावन आयतारा सांज पर्यंत 3 दीस एवकरिस्तांतल्या ते जेजूच्या मुखार आमची जिवी समर्पीत करून आमी उजवाडांची त्या जेजू लागीं आमी एक जावन रावया तशेंच सकाळीचे मागणे एकामेकाक तुमच्या इश्टांक एकामेकाक धाडा आनी दनपाराच्या हर एक मागण्यान भाग घेवया इथं आमी थोडो वेळ आमच्या घरांत आसा हांव कामात वेता बसार वेता कानान घालून मागणें आयक्या देवाचें उतर आयकल्या द्वारी की तेंच आमकां उणें पोण जायना बगर आमी आनी चड बळवंत जाता एक उतार आमकां स्पर्श करूं दी एक उतार आमचें जिवीत बदलूं दी एक उतरा द्वारे आमी पळयता दैवी सक्तेन आमी बरोवंक जाय कशें हो व्यक्ती 72 इयर्साचो 68 वर्साच्या आपल्या बायलेक म्हणा लागलो की आमी आनी मुखार एकच जावन रावया आमकां नाका कांयच मनोभेद आमचे भितर एक ल्हानशी परिवर्तन जायचें म्हज्याच बायलेक म्हज्याच घोवाक म्हज्या भुरग्याक आमी समजून घेवंक जाय आमेन. हांव मँगलोरच्यान उलयतां हांव आमकां बऱ्यान बरें उदार मेळच्या खातीर हांव प्रकाश पेद्याक ट्युशन गेल्लें तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आमी वाचल्या देवान आमकां बऱ्या तरेन उदक बऱ्या तरेन फावो केल्या खातीर धन्य देवाक खरकान दिता तशेंच प्रकाश पेद्याच्या टिमाक देव बरें करून म्हणटा हेरगांव तुका सुम्या जेसू वगला तुका सुम्या जेसू महिमा तुका सुत तुका थँक्यू जीस प्रेज जीस. हांव म्हज्या पुताची श्रेश्ठ मेने दिवंक येता देवान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या उपकारा खातीर हांव सुरेश देव आर्गां दिता. म्हजें नांव हैरीन म्हजो पुतो गांवांक वचून 2 वर्सां उतारली जाल्यार गांवांक येवंक तेजका जावना तें जाल्यार हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केली आनी देवाचें उतर विचारलें आनी तशेंच
म्हज्या पुता पासून हांवें मागोवंक सांगलें आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां देवाचें उतर दिलें. उपरांत गांवांक येता जाल्यार ताच्या राजाचे 2 म्हयन्याचे सांबाळ दिनांत म्हूण तांणी सांगलें आनी गांवांक येवन परतान बेल्या गांवांक वचून जाल्या उपरांत ते पयशे राजाचे पयशे दिता म्हूण तांणी बसयले. त्या बसती हांवें ब्रदर पयशे मेळचे खातीर ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केली आनी तांणी देवाचें उतर दिलें. उपरांत ताणें सांगिल्ल्या दिसा ताका गांवांक धाडूंक ना. ताच्या उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केलो आनी तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. आनी हें सगळें रिपीट केल्ले वरवीं एप्रिलाच्या 5 तारखेक म्हज्या पुताक गांवांक येवंक फावो जालें. इतले व्हडले अजाप म्हज्या पुताच्या जिणेंत सरेस्पर देवान केलें. हांव अर्गांनी उर्लाव दिता. अर्गां तुका सुम्या जेजू, उर्लाव तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकय हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. बाईन दत्तान उलयता. हांव म्हज्या जिवितांत आनी म्हज्या कुटुंबान जेजून केल्ल्या आजापाची साक्ष दिवंक आशेता. घडाय केल्या पश्चाताप पावता. पयल्यान पयलें आमच्या घराच्या पेपराक रजिस्ट्रेशनाक वचूंक आसली आनी थंयसर तो ऑफिसर नासलो आनी हांवें पिटिशन घाल्लें आनी सदांय मागताली आनी 2-3 दिसां उपरांत थंयसर ऑफिसर आयलो आनी सिग्नेचर घालून ते पेपरूय मेळ्ळे. तशेंच आमचें रजिस्ट्रेशनाचें काम आनी हेर घराचें काम बऱ्या भशेन जालें. म्हज्या पप्पाची पोटाची दूख तशेंच म्हज्या मम्मीचें थायरॉयड जेजून बरें केलें मस्त. आनी तशेंच म्हज्या आनी म्हज्या फ्रेंडा मदें जाल्लें मन आसता बरें करून सपोर्टीव फ्रेंडशीप जेजून राखून व्हेलें. आनी हर एका वेळार जेजून म्हाका हेऱ्या मुखांत आपूण आसा म्हूण दाखोवन दिवन मोग केलें. इतले व्हड अजाप केल्या म्हज्या जेजूक हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमच्या कुटुंबांत कश्ट येतना पिडाशिडां येतना आमी बेजार येता आसतना जेजून आमकां राखून व्हेल्याक अर्गां दिता. थँक्यू जेजस. आय लव यू जेजस. तशेंच म्हजे वेल विशनाचे समस्ये जेजून राखून व्हेले. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू डिवायन मर्सी टीम. हांव जसिंता वेगस बेळ्ळेतान उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्यांची 2 साक्स दिवंक आशेतां. पयली साक्स म्हजो पूत डिसेंबरांत डेंग्यू तापांत मस्त कसतलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदां रिपीट करनासली. फकत 10 दिसांनी तो तापांतलो हुशार जावन ताच्या ड्युटेक तो पावलो. आनी एक साक्स जावन आसा. म्हज्या भुरग्यांची कॉलेज सर्टिफिकेट घरान मिस जाल्ल्यो. 1 वर्सांत हांव सोदून आसली म्हाका मेळनासल्यो. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सदां न्ही हांव रिपीट करनासतना फकत म्हाका 2 दिसांनी त्यो म्हाका सर्टिफिकेट देवान म्हाका दाखोवन दिलो. येदो व्हडलो उपकार केल्ल्या म्हाका धन्य देवाक कालचेतान अर्गां दिता. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्तार आशिर्वादां मागता. देवाक जावन अर्गां स्तुती होगळाप आनी आराधन करता जेजू. होगळाप जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.